नमस्कार. गोंय ही भारतांतली एक ल्हानशें राज्य. गोंयची टोटल एरिया आसा 3702 स्क्वेअर किलोमिटर आनी पॉप्युलेशन आसा 2011च्या सेन्ससा प्रमाणे 15 लाख. हे जर आमी पळयत जाल्यार आमचे शेजारीचे आमी डिस्ट्रिक्टा कडेन कंपेर केलें जाल्यार बेलगाम डिस्ट्रिक्ट फॉर एग्जांपल एका डिस्ट्रिक्टाची जी पॉप्युलेशन आसा ती ऑलमोस्ट 3 टायम्स मोर देन गोवाज पॉप्युलेशन. तशेंच गोंयची बेलगाम डिस्ट्रिक्टाची जी एरिया आसा ती ऑलमोस्ट 4 टायम्स ऑफ गोवा स्टेट. इतली एक व्हडली डिस्ट्रिक्ट आसा. इवन उत्तरा कन्नडा डिस्ट्रिक्ट फॉर एग्जांपल ताजें पॉप्युलेशन जरी गोंयची इतली आसली जाल्यार ताची एरिया आसा ती ऑलमोस्ट 3 टायम्स गोवा टोटल एरिया ऑफ स्टेट ऑफ गोवा. सो अशे तरेची आमी गोंय इतलें ल्हान आसा. तातूंत भितर आमचे ऑलरेडी 2 डिस्ट्रिक्ट आसा, एक नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा. आनी आतां कांय पॉलिटिशनाच्या सोपीक तकलेंतल्यान आनी एक आयडिया आयल्या की गोंयान एक 3rd डिस्ट्रिक्ट करपाचो आनी एक जिल्लो गोंयान करपाचो सद्या मूव चालू आसा. आयज टायम्स ऑफ इंडियान बाबूश मोन्सेरात हाका कोट केला आनी ताणें म्हणलां की ऑलरेडी हें प्रपोजल आसा तें फायनल स्टेजीचेर पावलां आनी शॉर्टली नेक्स्ट कॅबिनेट मिटिंगे भितर हें घालून 3रो डिस्ट्रिक्ट गोंयान करपाचें शिक्कामोर्तब जातलें अशें स्टेटमेंट ताणें केला. सो फाटले एक वर्सभर हो प्रोसेस चालू आशिल्लो. फाटल्या वर्सा गोवा गव्हर्मेंटान एक कमिटी फॉर्म केल्ली अंडर द चेअरमॅनशीप ऑफ चीफ सेक्रेटरी की हो 3rd डिस्ट्रिक्ट करप फायदेशीर आसा काय ना आनी ताका कितें कितें वेगवेगळे पैलू आसा हाजेर अभ्यास करपाक तरी कमिटी फॉर्म केल्ली. ही जी कमिटी फॉर्म केल्ली ती कमिटी चीफ सेक्रेटरीच्या अंडर त्या शिवाय बाकीचे सगळे IAS ऑफिसर तातूंत भितर आशिल्ले आनी तांकां 3 म्हयन्याचो टायम दिल्लो ही तांचो रिपोर्ट घेवपा खातीर. आतां एक वर्स जावन गेलें जेन्ना मॉन्सून सेशना भितर कालूस आल्मेदान जेन्ना प्रश्न विचारलो तेन्ना सरकारान सांगलां की ह्या कमिटीची एकूय मिटींग जाल्ली ना. सो हालीं 2-3 म्हयने पयलीं सुद्दां एक सुद्दां मिटींग ह्या कमिटीची जाल्ली ना. जाल्यार तडकाफडकी अशें कितें घडलें की हे 3rd डिस्ट्रिक्ट करपाचें गव्हर्मेंटान फायनल केलें आनी तो रिपोर्ट ताणें दिलो काय ना आनी तो रिपोर्ट दिलो जाल्यार कितें म्हणून रिपोर्ट दिला आनी ह्या 2 म्हयने भितर अशें कितें डिसिजन जालें आनी कितें चेंज जालें की सरकाराक हो 3rd डिस्ट्रिक्ट करपाचें इमिजिएटली फायनल करून उडयलें. सो अशे कांय कितलेशेच प्रश्न तकलेन उबी रावता आनी मेन म्हणजे ह्या 3rd डिस्ट्रिक्ट करपा फाटलो हेतू बद्दल थोडो मातसो डावट येता. कारण ज्या पद्दतीन राजकारणी हे आनी सरकार ज्या फास्ट हे 3rd डिस्ट्रिक्ट करपाचो फाटल्यान लागला आनी जे पद्दतीन ही डिसिजनां जावपाक लागलीं आनी 3rd डिस्ट्रिक्ट जावपाची सद्याक प्रोसेस चालू आसा ते पळय जाल्यार मातशी पाल चुकचुकता. कितें हाजे फाटल्यान कारण आसा तें आमी पळोवपाचो प्रयत्न करया. एक म्हणजे तशें खंयच्यानूच खूब डिमांड आयिल्लो 3rd डिस्ट्रिक्ट कर म्हणून असो कांय दिश्टी पडना. फक्त कांय MLAंनी डिमांड केल्लो. तातूंत भितर एक आशिल्लो रवी नायकान मदीं मागिल्ली. त्या शिवाय साबोडेचो आमदार गणेश गांवकार हाणें फाटल्या असेंब्ली सेशना भितर एक प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हाडिल्लें की 3rd डिस्ट्रिक्ट करचो म्हणून. पूण ताणें तो 3rd डिस्ट्रिक्ट मागिल्लो तो कांय सत्तरींतले भाग, कांय फोंडेचे भाग तालुक्यांतले, कांय बिचोली तालुक्यांतले भाग आनी कांय सांगे तालुक्यांतले भाग अशें धरून हो 3rd डिस्ट्रिक्ट करचो अशे तरेचो आनी फोंडें ताची हेडक्वॉर्टर्स आसची अशे तरेची ताणी मागणी ताणें केल्ली. पूण आतां बाबूश मोन्सेरात जे सांगता आनी सरकारान जें कितें फायनल केलां अशें दिसता तें हाजे प्रमाणे सद्याक धारबांदोडा, सांगे आनी काणकोण हे 3 तालुके घेवन हो 3rd डिस्ट्रिक्ट जावपाची शक्यता दिसता. आनी हे जर 3 डिस्ट्रिक्ट जर आमी घेतले आनी ताजो जर 3रो डिस्ट्रिक्ट केलो जाल्यार मागीर उरता कितें तर फक्त सालसेट आनी मानुगांव सावथ गोवा डिस्ट्रिक्टां भितर. आनी जर आमी फोंडें जर एड केलें जाल्यार हो 3रो 3 तालुक्याचो हो डिस्ट्रिक्ट जातलो. तशें 3 तालुके टोटल गोंयान 12 तालुके आसा. ते सुद्दां एक पयलीं 11 आशिल्ले. 10 वर्सां पयलीं सांगे तालुक्याचें बायफर्केट करून तातूंतल्यान धारबांदोडा म्हणून तालुको तयार केलो. सो 12 तालुके 2 डिस्ट्रिक्ट आनी आतां 12 तालुक्यां भितर 3 डिस्ट्रिक्ट जावपाची परिस्थिती आयल्या. सो आमी एक थोडो ह्या सिच्युएशनाचेर उजवाड घालपाचो प्रयत्न करया की 3rd डिस्ट्रिक्ट म्हणजे गोंया खातीर कितें आनी ताची कितली गरज आसा. हो जर तुमी टेबल पळयत जाल्यार तुमकां दिसून येतलें की 3 तालुके आसा तांचें आमी इन्फॉर्मेशन काडलां. सिंधुदूर्ग जो तालुको आसा ताजी टोटल एरिया आसा 5207 स्क्वेअर किलोमिटर. ताजें पॉप्युलेशन आसा 8,50,000 आनी ताजे हेडक्वॉर्टर्स आसा वरस. आनी दुसरो जो डिस्ट्रिक्ट आसा तो कर्नाटकांतलो नेबरींग डिस्ट्रिक्ट आसा तो उत्तर कन्नडा. ताजे टोटल एरिया आसा 10,291
10,291 स्क्वेअर किलोमिटर्स आणि टोटल पॉप्युलेशन आसा 14,37,000. सो इट्स ऑलमोस्ट इक्वलंट टू गोवा. आणि बेलगाम डिस्ट्रिक्ट हो सगळ्यांत खूब व्हडलो आसा, ऑलमोस्ट 4 टायम्स ऑफ टोटल गोवाज एरिया. दॅट इज 13,415 स्क्वेअर किलोमिटर ताजी एरिया आसा आणि ताजें पॉप्युलेशन ऑलमोस्ट 50 लॅक्स आसा. सो अशे तरेचो येदो व्हडलो डिस्ट्रिक्ट बेलगाम डिस्ट्रिक्ट आसा. सो हे 3 डिस्ट्रिक्ट नेबरींग डिस्ट्रिक्ट आसा, तांची पॉप्युलेशन तांची एरिया जर पळयत जाल्यार इट इज मोर दॅन गोवा स्टेट एरिया आनी स्टेट पॉप्युलेशन. सो अशें आसुनूय आमी आमच्या हाचे भितर 2 डिस्ट्रिक्ट ऑलरेडी आसा आनी तिसरो डिस्ट्रिक्ट करपाचें कारण कितें हें आमकां कळना. कारण एक म्हणजे आमी जर सावथ गोवा नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट जर पळयत जाल्यार सावथ गोवा डिस्ट्रिक्टाची एरिया फक्त 1,966 स्क्वेअर किलोमिटर आणि ताजें पॉप्युलेशन आसा 6,40,000. तशें आणि नॉर्थ गोवाची जर आमी एरिया पळयत जाल्यार 1,07,000 स्क्वेअर किलोमिटर आणि ताजें पॉप्युलेशन आसा 8,18,000 इतलें पॉप्युलेशन आसा नॉर्थ गोवाचें. आतां जर जर आमी म्हणटात की हो थर्ड डिस्ट्रिक्ट आमी करता कारण लोकांक इजी जावचें, लोकांक एडमिनिस्ट्रेशन लागीं पावचें, लोकांक जारान पावचें आणि म्हणून हो थर्ड डिस्ट्रिक्ट करपाचें जर दीस इज द लॉजीक जाल्यार आमी मुद्दम आमी तुमकां दाखयता की हे जे डिस्ट्रिक्ट आसा सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्ट आसा, सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्टा भितर तांचो सगळ्यांत लास्ट एक जो पॉयंट आसा तो म्हणजे मांगेली. मांगेली हो गांव दोडामार्ग तालुक्यांतलो आणि हो गांव मोर दॅन 100 किलोमिटर्स तांचे वरस हें जर हेडक्वॉर्टर आसा त्या वरसा कडच्यान 100 किलोमिटर पयस आसा. तशेंच अशे कितलेशेच आनीकूय गांव आसतले जे 100 किलोमिटरच्या आसपास आसा. तशेंच उत्तर कनारा हो जो डिस्ट्रिक्ट आसा कर्नाटकांतलो ताजी हेडक्वॉर्टर्स आसा कारवार आणि त्या हातूं भितर ह्या डिस्ट्रिक्टां भितर पडटा भटकल आणि भटकल जो गांव आसा तो कारवारच्यान 123 किलोमिटर्स पयस आसा. सो कारवार हेडक्वॉर्टर्स आणि ह्या गांवां मदली डिस्टन्स 123 किलोमिटर आसा. इतलेंच न्ही, बेलगाम जो डिस्ट्रिक्ट आसा इज वन ऑफ द बिगेस्ट डिस्ट्रिक्ट्स आणि हो आमचो नेबरींग डिस्ट्रिक्ट. आणि ताजो एक हांवें पॉयंट घेतलो, एक आठाणी म्हणून एक गांव आसा जो ऑलमोस्ट बिजापूर लागीं आसा आणि तो गांव बेलगांव पासून 150 किलोमिटर पयस आसा. सो तांकां डिस्ट्रिक्टान जर येवपाक जाय, डिस्ट्रिक्टा कडेन डिस्ट्रिक्ट हेडक्वॉर्टर जर काम आसा जाल्यार 150 किलोमिटर्स तांकां येवपाक जाय. वेरएज इफ यू कंपेर इट वीथ टुडेज डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ गोवा, सावथ गोवा, नॉर्थ गोवा, जाल्यार सावथ गोवाची हेडक्वॉर्टर आसा मडगांव आणि मडगांवच्यान हो सगळ्यांत पयस आमी जो गांव म्हणपाक शकता तो म्हणजे लोलयें, जो गोंयच्या बॉर्डरीचेर आसा, कारवार तेकून आसा. सो लोलयें गांव मडगांवच्यान ऑलमोस्ट 45 किलोमिटर आसा, फक्त 45 किलोमिटर आसा. आणि नॉर्थ गोवा जर आमी पळयत जाल्यार पणजे नॉर्थ गोवाचें हेडक्वॉर्टर्स आसा आणि जर लास्ट जर आमी जर गांव पळयलो तो म्हणजे पत्रादेवी आणि पत्रादेवी हो सुद्दां ऑलमोस्ट 44 किलोमिटर पणजेच्यान आसा. सो हार्डली 44-45 किलोमिटर्स लास्ट गांवाची डिस्टन्स हेडक्वॉर्टर्सा कडेन आसा गोंयान भितर. आणि बाकीची जी एक सिटी आसा तांची जर आमी पळयत जाल्यार गांव मिनिमम 100 आणि 100 किलोमिटर्स आणि 150 किलोमिटर्स पयस आसा. सो ऑलरेडी आमचे गांव आसा ते डिस्ट्रिक्टाचे लागीं आसा कंपेर्ड टू अदर तालुकाज. जर आतां आमी जो थर्ड जर डिस्ट्रिक्ट केलो, आनी एक डिस्ट्रिक्ट केलो जातूं भितर काणकोण, केपें आनी सांगें हे 3 तालुका घालून जर आमी थर्ड डिस्ट्रिक्ट जर केलो जाल्यार अशें म्हणटात की केपें ताजें हेडक्वॉर्टर्स आसपाक शकता. आणि जर केपें ताजें ह्या डिस्ट्रिक्टाचें हेडक्वॉर्टर्स जातलें जाल्यार एक म्हणजे ताजी एरिया आसतली फक्त 1,558 स्क्वेअर किलोमिटर इतली ताजी एरिया जातली. जो ल्हानसो तो डिस्ट्रिक्ट जातलो आणि तो इतलो ल्हान जातलो की इवन कांय तालुक्या परस सुद्दां ताजी एरिया ल्हान आसतली. तशें ताजें पॉप्युलेशन आसतलें 1,91,000, 1,91,000 अशें पॉप्युलेशन आसतलें. आणि दुसरी गोश्ट म्हणजे ताजे हेडक्वॉर्टर्स आसा ते केपें आसतलें अशें म्हणटात, ताचे प्रपोज केलें कांय जाणांनी. सो जर केपें जर हेडक्वॉर्टर्स आसलें जाल्यार लोलयें पासून लोलयेच्यान जर केपें डिस्टन्स पळयलें जाल्यार 40 किलोमिटर आसा. हाजो अर्थ असो जालो की मडगांव येवपाक तांकां 45 किलोमिटर लागता आणि केपें येवपाक 40 किलोमिटर, हार्डली 5 किलोमिटरचो डिफरन्स जातलो. त्या शिवाय मडगांव ते केपें डिस्टन्स आसा ते हार्डली 15 किलोमिटर डिस्टन्स आसा. सो जर केपें फाल्यां हेडक्वॉर्टर्स केलें जाल्यार जे आयज मडगांव जे कोण येता
तांकां चडांत चड 15 किलोमिटराचो फायदो जातलो, डिस्टन्स कमी जातली. सो इतलेंच जर डिस्टन्स कमी करपा खातीर आमी येदो व्हडलो जर खटाटोप करता आनी येदो व्हडलो डिस्ट्रिक्ट्स तयार करपाचे आनी येदो व्हडले प्रयत्न करता, वेदर इट इज वर्थ हें आमी पळोवपाची गरज आसा. कारण ही जी कमिटी जी अपॉयंट केल्ली ती सगळी तातूंत भितर IAS ऑफिसर आशिल्ले. तांणी खंयचे क्रायटेरियाचेर तांणी अजून डिसिजन घेतलां, तांणी कमिटीन रिपोर्ट दिला काय ना कांय खबर ना. पूण दिलें सुद्दां आसत जाल्यार तांची क्रायटेरिया वेगळी आसतली. तातूंत भितर बाकीचे लोक आसपाक आशिल्ले एक्चुअली ह्या इम्पॉर्टंट अशा कमिटी भितर. ती खरीच गोंयांत गरज आसा काय ना हें कळपा खातीर. आमी जर डिस्टन्स वायज सुद्दां जर आमी जर पळयलें जाल्यार सुद्दां तें इट मेक्स नो सेन्स. अशें दिसता की ताचो व्हडलो फायदो लोकांक जावपा ना, लोकांक तांचें डिस्टन्स कमी जातलें अशें दिसना हो थर्ड तालुको करून. सो हो थर्ड तालुको कोणा खातीर आसा आनी कित्या खातीर करता? आतां थर्ड तालुको करप म्हणजे खूब इन्फ्रास्ट्रक्चर आयलें, नवी बिल्डिंगो आयल्यो आनी हातूंत भितर शेकड्यांनी कोटीचो इन्वेस्टमेंट आयलो आनी आनी त्या शिवाय नवी भरती आयली. सरकारी नोकरांक नवीच सरकारी नोकर भरचे जॉब्स तयार क्रिएट जातले. फूल नवो एक कलेक्टर तयार जातलो. आनी एक कलेक्टर, गोंयांत सद्या 2 कलेक्टर आसा, तातूंत आनी एक कलेक्टर आमकां अपॉयंट करचो पडटलो. त्या शिवाय ताजे अंडर सगळी जर हें आसा ती सगळी पोस्ट भरचे पडटले. सो नवीन पोस्ट क्रिएट जातले आनी इतलें हें सगळें करून, इतलो इन्वेस्टमेंट करून, इतली नोकरी भरून हातूंतल्यान कोणाचें कल्याण जातलें तें तुमकां खबर आसा, सांगपाची गरज ना. सो अशे तरेचो हो थर्ड डिस्ट्रिक्टाचो जो प्रपोजल आसा तो कितलो योग्य आसा आनी कितलो फायदेशीर आसा हाजेर आयज गोंयांत विचार मंथन करपाची गरज आसा. कारण हाजो आमकां फायनान्शियल फटको बसतलो. गोंयांत ताजो खूब फायनान्शियल फटको बसपाक आसा. इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जावपा खातीर, नवी नोकर भरती करपा खातीर. सो ताजे खातीर ताजेर विचार विनिमय जावपाक जाय की आतां कोणूय म्हणपाक शकता की जर नवो डिस्ट्रिक्ट जाता आनी लोकांक जर ताजो सुविधा जाता जाल्यार कितें प्रॉब्लेम आसा? लोकांक, थोडे लोकांक जे सामके गांवांतले लोक आसा तांकां मातशें इजी जावपाक शकता. पूण आमी हांगा एक लक्षांत दवरपाक जाय, आयचो जो काळ आसा हो गव्हर्नन्साचो काळ आसा. आमचें सरकार तुमच्या दारी म्हणटात, पूण सरकार हें दारी न्ही तर सरकार शूड बी ऑन द फिंगर टिप्स. जाता तितलें गव्हर्नन्स करून लोकांचे प्रॉब्लेम्स सॉल्व जावपाक जाय. जाल्यारच ते ताजो फायदो आसा. नाजाल्यार हें जे एडमिनिस्ट्रेशन वाडोवन आनी नवी स्टाफ घेवन नवी ऑफिसां करून हातूंतल्यान प्रॉब्लेम सॉल्व जायना, वयल्यान प्रॉब्लेम वाडटा. लोकांची लायफ इजी जायना. कारण आमी पळयलां जितले लोक चड स्टाफ आसा, तितली चड डिपार्टमेंटां येता, तितली लोकांक हॅरसमेंट चड जाता, तितली जायतें करप्शन वाडटा, इनएफिशियन्सी वाडटा. हें आमी सगळें पळयल्लें आसा. ताजे खातीर हातूंतल्यान बरें जावपा परस वायट जावपाची शक्यता चड आसा. ताजे परस लोकांक जर खरेंच लोकांक बरें एडमिशन दिवपा सरकाराची इच्छा आसा, लोकांक जर बरी सुविधा प्रोवायड करपाची, दारान तांकां एडमिनिस्ट्रेशन तांकां जाता तितली बरी एडमिनिस्ट्रेशन दिवपाची जर लोकांक सरकाराक खरीच इच्छा आसा जाल्यार गव्हर्नन्साचेर भर दिवपाक जाय. गव्हर्नन्स जाता तितली बरी सुटसुटीत करपाक जाय. तांकां ऑफिसान येवपाची गरजूच पडपाक जायना. आतां इतली तरेच्यो फेसिलिटीज आसा, इतल्यो गोश्टी आसा ती तांकां ऑफिसान कशी येनासतना घरा कडेन बसून तांचे प्रॉब्लेम कशे सॉल्व जावपाक शकता. तांकां जे कितें रिक्वायरमेंट आसा ते तांचे सगळे रिक्वायरमेंट कशे तांचे फुलफील जावपाक आसा घरा बसून हें आमी पळोवपाची गरज आसा. इंस्टेड ऑफ टेकींग ऑफिसीस टू दॅट विलेजीस आमी हें एडमिनिस्ट्रेशन गव्हर्नन्साचे मार्फत लोकांक इजी करून दिवपाक जाय, सुटसुटीत करून दिवपाक जाय आनी चडांत चड लोकांक ताजो हेल्प जावपाक जाय. विदावट एनी रेक्टिफिजम, विदावट एनी ब्युरोक्रसी ही सगळीं कामां सुरळीत जावपाक जाय जाल्यार गव्हर्नन्स इज द ओन्ली सोल्युशन. आनी खास करून जे कलेक्टरेट ऑफिस आसा आमी पळयलां की कलेक्टर ऑफिसांचें मेन म्हणजे काम आसा तें वेगवेगळे सर्टिफिकेट दिवपाची. सगळे तरेची जमनीचे रिलेटेड ऑल लँड रिलेटेड डॉक्युमेंट आसा ते कलेक्टर दिता. त्या शिवाय इन्कम सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट्स आनी अश्यो कितल्योश्योच सर्टिफिकेट्स कलेक्टर दिता. हो जो प्रोसेस आसा तो इजी करा आनी जाता तितलो तो ऑनलायन कसो जावपाक शकता हाजेर भर दिया. आनी नवी डिस्ट्रिक्ट करपाची गरज ना, नवे गव्हर्नन्स आयडियाज हाडा. एक्चुअली खरें म्हणजे स्टाफ कमी करून हें आमी सगळें करपाक शकता. नवो स्टाफ घेवपाची एक्चुअली गरज ना. पूण जेन्ना आमी थर्ड डिस्ट्रिक्ट म्हणटा तेन्ना हे सगळे ज्या पद्दतीन सामके फास्ट सगळ्यो गोश्टी घडटा, एका वर्सा भितर
एक वर्स सुद्दां न्ही, अजून त्या कमिटीचो रिपोर्ट ऑगस्ट पर्यंत येवं नाशिल्लो आनी अजून तो आतां आयला काय तेंय खबर ना. आनी आयलो जाल्यार सुद्दां इतल्यो घाईन अशें डिसिजन घेवन आनी तो चड डिसिजन करपा फाटलें कारण कितें, कोणाच्या फायद्याचें आसा ही आमी क्वेश्चन करपाक जाय आनी ताजेर डिबेट जावपाक जाय. खरो थर्ड डिस्ट्रिक्ट आमकां जाय काय नाका.